बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 1:26 Psalm 1:6 कित्याक नित्यवंतांची वाट सर्वेस्पर राखता पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. वैमगचनो सुमयाक मेळोवंक आमी सुमेस्ता संगता जमल्या ताका आराधन करूंक मान करूंक तो आमकां खोटेपणांतावन राखता तोच आमकां नित्यवंत करता. तर ताचे समोर आमी येवया गावया आमी आराधनाचें गीत 829 पेज 34 तेरे पास आता हूँ यीशुआ. तेरे आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. यीशुआ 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 Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, Yeshua. Smecha zarpananda miravia. Tacha zarpanant tu amka. Tachi kurubhadita amka nitivont kurta. Amka बळवंत करता आमी अस्कत जाल्यार आमचे अस्कत काय ताचे बोळ तो दाखयता. कीर्तन पयलें Psalm 1 पयली दुसरी आनी तिसरी वळ म्हणटा. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या संगता बसना
बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतुस्ता आणि दीस रातचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो वाळत्या उदकादेगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आणि ताची पानां केदींच भावना. जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता. वैमगाच्या इगडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दांबया. सर्वेस्पराच्या अर्पणांत रावून ताचे मुखार येवन हर एका दिसा ताचे सुवें थोडो वेळ करसिल्ल्यान ताका आराधन केल्ल्यान ताची स्तुती केल्ल्यान सुमयान आमकां बरें केलां. सुमयान आमकां नितीवोन केल्यान. सुमयान आमकां खोटेपणांत राखल्यान. जायते उपकार, जायती दया, जायती कृपा आनी बेसांवां आमचेर वतल्यान. तर त्या सुमयाक आज आमी प्रत्येक पुणी संगता मेळोन ताची स्तुती करया, ताका अर्गां दिवया. हें सगळें ताणें केलां म्हणून आमी वळखुया. न्हय आमी आमच्या सशक्तेन वा कृपेन, बगार ताच्या मोगान, ताच्या दयेन, ताच्या कृपेन ताणें आमकां हें सगळें केलां. आमी फळ दिवचें केलां. तर त्या सुमयाक अर्गां दिवन आमी गावया गीत B26 पेज 49 दुस्मानाचें कोटें आमी नास करूंक. अळी बिडून संतोशान आमी गावया. दुश्मनाचे कोटे आमी नाश करूंक, सतानीती सदा आमी स्थिर रावूंक. सैतानाचे रास्ते अंत करूंक, बोबाट मार स्तुती होगळाप आमी गायता. दुश्मनाचे कोटे आमी नाश करूंक, सतानीती सदा आमी स्थिर रावूंक. सैतानाचे रास्ते अंत करूंक, बोबाट मार स्तुती होगळाप आमी गायता. हालेलुया, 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 हालेलुया. निरंतर सुमया आमकां नितीवोन करच्या सुमयान आमी हरी एकल्यानी फळ दिवचें करचे सुमयान आमकां बळोवंत करचे सुमयान निरंतर अर्गां दिवया, स्तुती करया. गारुडा तरणाटपण येवचे बरी, आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर. गारुडा तरणाटपण येवचे बरी, आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर. सोमी जेजू मुझे थंय जियेव नासतना, अनवर मुझे केदींच तें येवचें ना. सोमी जेजू मुझे थंय जियेव नासतना, अनवर मुझे केदींच तें येवचें ना. दुश्मनाचे कोटे आमी नाश करूंक, सतानीती सदा आमी स्थिर रावूंक. सैतानाचे रास्ते अंत करूंक, बोबाट मार स्तुती होगळाप आमी गायता. हालेलुया, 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 हालेलुया. तळी बिडून निरंतर देवाक अर्गां दिवया. सुमया सुमया आमी आसतना ताची स्तुती गान, ताच्या मोगान, ताच्या सरपणान आमी जियेतना सुमी आमकां आमचें जिवीत व्हडादीक करता. ताचे सवळेंत आमी आसतना तो दुस्मान, तो सैतान आमकां पडिना. हरी एक ताळण्यांचेर, हरी एक कश्टांचेर, हरी एका संकश्टांचेर सुमी आमकां जैत वरशें करता. ताच्या जैतान तो आमकां वांटेली करता. लेट्स वर्शीप, लेट्स थँक गॉड, लेट्स प्रेज हिम कंटिन्युअली. हरी एक आमच्या सक्तेन, बोळान, सगळ्या मोरान, काळजान ताची स्तुती करया. धर्नीक बार केदींच तूं जायनाका, जेजू थंय सदांच तूं जियेव राव. धर्नीक बार केदींच तूं जायनाका, जेजू थंय सदांच तूं जियेव राव.
सावळेन ताच्या तूं रावताना ताळ्यो केरी सशीन तुज्या येवच्यो ना सावळेन ताच्या तूं रावताना ताळ्यो केरी सशीन तुज्या येवच्यो ना दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानी ती सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक ओबट मार स्तुती होगळा पामी गायता हालेलुया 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 तू आमचे समय आसना तुझी कृपा दया आमच्या समया आमकां कितेंच भिरांत ना बेना तुझ्या सरपणांची येतना तू आमकां सलोन वाडटाय तुज्या कृपेन मोगा सदा नितीन सर्वायका विज्ञान वरंत तू निवारताय राखताय सांबाळ We thank you, we praise you, we glorify you, we bless your name, hallelujah, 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 hallelujah. Oy magad bavana ani binino sumyacha zarpananda me astana amkan kasalens bhena kustun soy dusman satan wa amkan kitens kurunku sakana आणि सुमे आमकां राखता सांबाळटा हर एका वायटा विज्ञान वरांतावन तो आमकां निवारता हाच्या पयल्या वसपांत सिराकाच्या ग्रंथांत अवस्वर 5 सगळें वसाप 5वा अवस्वर पयली वळ तावन 10वी वळ सिराक आमकां तेंच सांगता पूण आमी थोड्यो वळी काडया तो 17 दिता तो सांगता ग्रेस्त आनी गर्वा विशयंत 17 सांगता आमी देवा थंय रावसय देवाच्या मोगांत हजरपणांत ताच्या सवळेंत ताचेर हुंदवून आमी जियोन आसतना आमकां कितेंच जायना पूण आमी ग्रेस्तकाय वा गर्वा फाटल्यान गेल्यार सुम्यातावन पयस वचोंक पुरो देखून तो म्हणटा 5वा अवसर पयली वळ तुज्या ग्रेस्तकायचेर तुजी पातयेनी दवरिनाका वा म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा अशें म्हणनाका तुज्या काळजाच्या त्रेगा प्रमाणे जियोंक तुज्या हुंदोवण्या फाटल्यान वचनाका म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणनाका कित्याक सर्वेस्पोर तुका क्यास्त लायलेल्या बगार रावचो ना हांवें पाताक केलें पूण म्हाका कितें वायट जालें अशें म्हणनाका कित्याक सर्वेस्पोर भोव सोंसणीक आनी मुखार 7व्या वळींत ताचे पयलें 6वी वळ तो म्हणटा ताची काकूळ तूं व्हड आनी सगळीं म्हजीं पातकां तो बक्षिता अशें म्हणनाका कित्याक काकूळट आनी क्रोध दोनी ताचे कडेन आसा आनी पातक्यांचेर ताचो राग पेडटा तशें म्हळ्यार मुगाळ भवानी म्हणी देव आमकां शिक्षा दिता म्हणून न्हय पूण देव आमचो मोग करता आनी तो सोंसणीक जावन आसा कित्याक आमी ताचे थंय फाटीं येजे ताच्या मोगांत ताच्या हजरपणांत वा ताचे सवय आमी आसा जे आमी कोणूच नास जावन उजो म्हणून पूण आमची ग्रेस्तकाय कशेंय आमी कमायल्यार आमी त्या ग्रेस्तकायचेर हुंदोवन जियेल्यार वा आमी आमच्या गर्वान थोडे बडी आमी म्हणटा हांव सेल्फ रायचियसनेस हांव समा सगळें हांव बरें करता आमच्यान कोणायकी आमकां बरीं जावंक जायना नितीवंत जावंक जायना पूण सुम्याच्या कृपेन मात्र सोमी मात्र तें करता देखून मन्य ग्रंथ आमी काडल्यार अवस्वर 16 2 वळी आमी पळोवया एक 8वी वळ आनी एक 18वी वळ ह्यो दोनी संगती थंयसर मन्य ग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळटा Proverbs chapter 16:8 अन्यायान जोडलेले वड ग्रेस्त क्राये प्रास
न्यायान सोडलेली थोडीच ग्रेस काय बरी, अन्यायान सोडलेले वड ग्रेस काय प्रास, न्यायान सोडलेली थोडीच ग्रेस काय बरी. आनी 18वी ओळ, गर्व नासाच्या फुडल्यान वेता आनी हंकार पडण्याच्या फुडल्यान. Pride goes before a fall and a haughty spirit before distraction. देखून आमी सुमयाचेर हुंदोवन रावया. आज आमी सुमया मुखार येता तर ताका आराधन स्तुती आनी आमचें समर्पण करता तर सुमयाचेर आमी हुंदोवन आसा म्हूण जाता. सुमया थंय आमी आसच्याक, सुमयाच्या कृपेन जियोवच्याक, न्हय ग्रेसकाय, न्हय गर्व, न्हय कितेंच ह्या संवसाराच्या ओडण्याक आमी बली जायना अशें सुमी आमकां राखता. देखून ही घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, सुमयाचेर आमची दिश्ट घालया. देवाचें उतर आमकां सांगता ताचेर विश्वास दवरलेलो तो मनीस भागी, तो फळ दिवंक शकता. सुमी आमकां घट करता, सुमी आमकां कृपा दिता. आज ताची आमची दिश्ट ताचेर आमी घालया, नदर आमी घालया आनी आमकां समर्पण करया. ताच्या काकुळतीचेर आमी पातयेवया, ताच्या मोगाचेर आमी पातयेवया. तो आसा आनी ताची सवय आमी आसतना आमकां तो आमचें जिवीत फळादीक करता, बरें करता. आमचेर आयिल्ल्या हर एका संकश्टांत, वायटांत, पिडेंतान, हर एक तरेच्या बांदपासांत तो आमकां निवारता. तर आमी आमकां समर्पण करून गावया आमी गीत F1 पेज 151. काकुळ तुजी दाखय जेसू मोगाळा. काकुळ तुजी दाखय जेसू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेसू दयाळा. काकुळ तुजी दाखय जेसू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेसू दयाळा. चिन्नांनी शब्दांनी पाता कादारले, बोगनांनी करण्यांनी तुकाने गारले. चिन्नांनी शब्दांनी पाता कादारले, बोगनांनी करण्यांनी तुकाने गारले. काकुळ तुजी दाखय जेसू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेसू दयाळा. काकुळ तुजी दाखय जेसू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेसू दयाळा. आमकां समर्पण करया, सुमयाच्या काकुळतीचेर आमी पातयेवया. वय देव आसा, आमकां पळयता, आमचो रचणार बसणार तो सांबाळणार, आमकां राखता, सांबाळता. जर आज आमी कसल्याय संकश्टान, वायटांत आसा, पातकांत आसा, वस्कतकायेंत आसा, सुमयाक सांगया, कळीत करया. सगळें सुमयाक आमी दिवया. ताची काकुळत मागया, सोडया, आपणावया. त्या काकुळतीन तो आमकां सुडका सुडवून दिता, बोरीं करता, नितीवोन करता. सर तरेच्या बांदपास बंदडिता सुमे आमकां निवार म्हणून आमी सांगया. देजू काकुळत कर, दया दाखय म्हणून आमी मागया. हंकारान दळबारान ल्हानांक दुखयले, पग्या मोसरान तांचे सत्यानास केले. हंकारान दळबारान ल्हानांक दुखयले, पग्या मोसरान तांचे सत्यानास केले. काकुळ तुजी दाखय जेसू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेसू दयाळा. काकुळ तुजी दाखय जेसू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेसू दयाळा. वयचे कितें आज आमी समर्पण करता, आमची बातकां आसात तर सुमयाक दिवया, ताका कळीत करया. आमी कोणी नितीवोन न्हय, आमी कोणूच बरीं न्हय, सुमी आमकां बरीं करता.
सुमे आमकां नितळ करता तोच आमकां नितीवोन करता जीसस इज आवर रायचियसनेस त्या देवांचे सुतय आमकां नितीवोन केल्या आमकां समर्पण कर आनी आमचे खातीर आमी मागता आसतना हर एकल्या खातीर आमी मागया आमच्या कुटुंबा खातीर मोगाच्या मनशां खातीर विविध जाणां जांचे सवय आमी आसा हांव जियेता हांव काम करता वावुरता समेस्तां खातीर समेची काकुळट दयास हर एकल्याचेर आसूं विशेश तरान पातक्यांचेर कोडेपण अन्याय अनीत करतल्यांचेरय समे म्हणटा हांव आयलां पातक्यां कापोवंक भगवंत आणलें म्हाका जाय दया न्हय बलिदाना म्हणून समे समी दया करता आमची समेची काकुळट व्हरती आमच्या पातकांच्या की व्हरती रोमागरांचे 15:5-20 वळ म्हणटा पातकांचो समको सडतना ताच्या की सड दमाशान ताची कृपाय वाडली म्हणटा समेची कृपा वाडोवन दी आमच्या घरांनी कुटुंबांनी आमच्या संबंधांनी हर एकल्या जागोना खातीर आमी आस मागता समेया काकुळट कर दया दाखय समेया अन्यायान अनितीन हांवें कमायले अन्नाडी कामाकर नांव हांवें जोडले अन्यायान अनितीन हांवें कमायले अन्नाडी कामाकर नांव हांवें जोडले काकुळट तुजी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा काकुळट तुजी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा बेबिरांत नासतना हांव जियेलो भलतेपण नासतना सगळो चलवल्लो बेबिरांत नासतना हांव जियेलो भलतेपण नासतना सगळो चलवल्लो काकुळट तुजी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा काकुळट तुजी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया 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 आमची खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर विविध गरजां खातीर संवसारांत आमच्या देशांनी विविध आमच्या गरजो कितें आस बळीदांव समेया दया कर तुजे व्हड मोगान काकुळटीन आमकां आशिर्वादीत कर आमकां बरी कर सुरगार सडवोन दरी एक बांदपास बंदडे वायटांत जगनच्या आयस समेयाक लांबन आमी आसा जीसस इन योर नेम ब्लेस heal and deliver sanctify us set us free we pray God in your name तुझ्या नावान आमी मागता हे मागणे आमचे स्वीकार कर आमकां आशिर्वाद bless us thank you Lord thank you Jesus मागीर आमी विविध गरजां खातीर जल्मा दिवसाची रान करची अनेला जोसेफ सल्डाना second birthday of Kiana Sarah Pinto, Calvin Castellino 24th birthday Dubai, Sunil Pereira Nirmarga. Uncle Zalma दिवसाची शुभाशा आमी पडित आसतना काजराची anniversary Stanley and Regina Pereira 35th wedding anniversary Kanajar, Henry Juliana Furtado, Shirva Smita आणि Jackson 3rd wedding anniversary. हांकांय आमी काजराच्या anniversary शुभाशय पडिता देवाची स्नार आशीर्वाद आमी मागता अर्गादिम कम विसारला वर्णन फर्नांडीस संतगट्टे फ्रांसिस वलेरियन फ्लोरिन डिसोसा कारकोळ प्रीमा ज्योति बेनिस सोर आशीर्वाद मेळ्ळेल्या खातीर अनिता थँक्सगिविंग इन ऑनर ऑफ सेंट एंथनी विन्सेंट मेनेजर्स कुवेट तांचे सगळे मेळून आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया प्रत्येक त्या सवां खातीर क्लिफर्ड डिसोजा फॉर सक्सेसफुल किमो बऱ्या भलायकी खातीर वॅरन रुहन डिमेलो अबुधाबी प्रत्येक त्या सवां खातीर अश्विनी कुटुंब कॅनडा ग्लोरिया फर्नांडीस हाँगकाँग आमचे सवय आमची मागणी त्या सवां हरी एक सुमयाक आमी भेटोवया आनी म्हणया आयकमचें प्रार्थन येसुमया आयकमचें प्रार्थन येसुमया
Tevadin Zallan Samuras Karta, Pulgantlat Magati Sylvia de Costa Kuwait, Surat Magadra Shunani Kutam Canada, Emmanuel Fernandez Saligaon Goa, Souls of Sequera and Resource Kutman Salangatir, Neville Sequera Chakala, Soul of Rock Pinto, Rosie Sequera Chakala, 16th death anniversary Lina Dias, the Shinsani Pradegat Magatir, David De Souza, Roshanani, Marriott Fernandez Ani Kutam, for all souls in purgatory Kalyan Pratam. Yada sound suwe amchi magni beton, sumechim besa amazon givya. Sasna suvishay ditan ka ismya, nirandar prakas sanchir pakundi, samadanan tivishay gyundid. Amen. आओ जय प्रफिर्गज सो आओ गल्पा सा मस्कादांत बट हांगा आयल्यार इले पियोन चड मुजे आतां पियोन नाका भुरग्यान मी सांगलें रावयलें मोदें आतां परतून हांगा येवन म्हाका हे जे म्हणून लतिरेक हांव पयलें जावन येवं ना सांगा लतिरेक म्हाका हांगा आयल्यार म्हाका सुडको आसा बट हांव पियोनचें सोडून परतून हांगा आयलो म्हाका देवान म्हाका हाडयलें हांगा आनी देवाक हांव हरगां दितां म्हाका बरीं भुरगीं दिल्यांत बायल दिल्यांत हांवें आनी भाऊ भयणी सगळीं बरीं आसात हांव बरो आसा म्हाका हांगा येवन मस्त सुडको मेळ्ळ्या देवाक हांव हरगां दितां हालेलुया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव वाल्टर डिकोना हांव पयलें ताकोडे पिरगेजिंतालो आतां बेळ्ळूर पिरगेजिंत आसचें हांव म्हजी सक्स दिवंक आशेतां पयले सुवातेर हांव पयले बेटी हांगा येवचें न्ही हांवें दुसरे बेटी हांगा येवचें पयले बेटी आयल्या म्हणून काजाराच्या उपरांत हांव आयलो आमकां सादारण एक 5 वर्सां भितर भुरगीं जातलीं हांवें फादर अब्राहमा कडेन आमी मागलें तांचे कडेन सांगलें ताणें आमकां आमचे माथ्यार हात दवरून मागलें देवान आमकां अपुरबायेचें एक चेडूं भुरगें आमकां दिलें Praise the Lord. Hallelujah. आनी पिछले 5 वर्सां हांव सावदींत आसां सावदींत हांव मस्त कश्टांनी आसलो म्हजें बिजनेस आहलें पुरो लॉस जालें सकाळीं विचारतालीं कित्याक गांव येनाय हर एक फॅमिलीचे म्हजे विचारतात कित्याक येनाय कित्याक कोरोनाच्या उपरांत अशें जालें की बिजनेस एकदम लॉस उठोन येवंक जावंक ना पूण हांवें मागलें देवा कडेन मागलें आनी त्या म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड म्हाका मेळ्ळें देव सांगता भिये नाका घबरनाका कित्याक हांव तुजो देव हांवें संवसाराचेर जैतवलां म्हज्या उजव्या हातान म्हज्या जैतवंत उजव्या हातान हांव तुका ओकून धरतां आनी ताणें म्हाका ओकून धरलें आनी सारकी तरान आज तुमचे मुखार हांव देवाक अर्गां दितां होगळाप दितां होगळाप जेजू वंदन जेजू आनी म्हाका हे प्रत्येक ह्या अवकाश दिल्ल्याक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी मुखारी आनी म्हजें बरें फंड जाल्ल्याक म्हाका हांव धन्य देवाक अर्गां दितां कसलेंच बाद नासतना म्हाका ताणें हांगा येवन पावयलां अर्गां जेजू होगळाप जेजू अर्गां जेजू होगळाप जेजू हालेलुया हालेलुया म्हजें नांव सुष्मिता क्रास्ता हांव कायार फिरगस्तांव म्हाका म्हजें काजार ऑक्टोबर 22 जाल्लें काजाराच्या पयलें म्हाका एक हप्तो पयलो म्हाका डेंग्यू ताप आयलो हांव मस्त कांगाल जालें की काले करचें म्हणून गुर्तून हांव देवा लागीं मागलें मस्त सो म्हजें काजार बऱ्या तरान जालें देवाक जावं अर्गां ओगलाप स्तुती तशें काजार जाल्ल्या उपरांत 2 हप्ते सोडून म्हाका मस्त वॉमिटींग काले केल्यार पियेल्यार टॅबलेट केल्यार ते रावनातले पोटांत सकड वॉमिट जावन वयतलें सो हांव 3 हप्ते हॉस्पिटलांत ग्लुकोज सांतालें एंडोस्कोपी केले आनी पोटाचें स्कॅनिंग केलें सकड नॉर्मल आसलें बट काले केल्यार रावनातलें पोटांत देखून हांव हांगासर आयलें म्हाका हाज्या भितरान जावन हांगासर म्हाका देवान पावयलां आनी हांगा आयल्या उपरांत हांव सोमारा दीस आयलें आनी मंगळारा सकाळीं म्हणसर म्हजें वॉमिटींग रावनातलें आनी मंगळारा दनपारा जेवला ताच्या उपरांत आज ब्रेस्तार
काही जावना म्हाका देवाक जावं अर्गां ओगलाप स्तुती हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव जस्वीन. हांव कोळूरतावन मँगलोरतावन आयलें हांगा. हांवें काज्या पितरान म्हणल्या पर्यंत आयलें कित्याक म्हळ्यार म्हाका येताना हांवें येजें म्हण चिंतना म्हाका मस्त अडकळी आयल्यो हांगा. सो काले ना काले रितीन म्हाका येजेक गे नेक्स्ट विकांत वेचेंगे ना दुसऱ्या कडेन वेचेंगे ना काले म्हणी खंयचे म्हण अडकळी आयल्यो म्हाका मस्त. सो मागीर हांवें डिसायड केलें येजें म्हण. एक्चुली म्हाका भायर वेचें प्लॅनिंग आसलें सो हांवें ते वेच्या पयलें डिसायड केलें येजेत म्हण. सो हांगा आयलीं आनी हांवें हांगा रेतीर केली. हांगा रेतीर केल्या उपरांत म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळां आनी म्हाका जेजून बरें बेसांव दिलां आपडलां म्हाका. पयल्यान पयलें हांव सांगचें जाल्यार लास्ट एक 10 days 15 days पयलें म्हज्या पप्पाची सर्जरी जाली. सर्जरी करच्या पयलें पप्पाक चॅकअप आनी करतना पप्पाक एक्चुली आतां 65 एज. सो 65 एज जातना काले ना काले आतां हेल्थ प्रॉब्लम आसता. सो ENTचें ऑपरेशन आसलें पप्पाक. डॉक्टरांनी सांगलें हार्टान काले प्रॉब्लम आसूंक पुरो. पप्पाचें एक पटी चॅकअप केलें तांकां डावट आयलो डॉक्टरांक. तांणी सांगलें ना परते चॅकअप करीचे. सो तांणी एक्सरे केलें बायोप्सी काडली. सो लास्ट इकोचें चॅकअप करीचें म्हूण सांगलें. तांतूर हांवें देवा कडेन पातयणेन मागलें आमी तुजे लागीं पातयेता जेजू तूं आमकां सोंड घालनाय म्हूण आमी तुमचेर बरवसता म्हूण सांगलें. आनी पप्पा चॅकअपाक गेलो. पप्पाचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजी आनी एक साक जावन आसा. गेल्या त्या वर्सा म्हजें काजार जाल्या उपरांत हांवें चिंतलें म्हज्या नवऱ्यान म्हाका कुवेट आपूण व्हरचें म्हूण. बरेपणी म्हजें काजार जाल्या उपरांत एक 3-4 म्हयने सून 1-2 म्हयने सून आमी प्रोसिजर करीचे. सो म्हज्या नवऱ्यान म्हाका विजा धाडली. विजा धाडचे पयलें मस्त प्रॉब्लम्स आयले विजा येवंक ते मेळोंक विजा मस्त कश्ट आसात. सो प्रॉब्लम्स आयले ताच्या उपरांत दुसरे प्रोसिजर आसतात मेडिकल PCC पुरा. सो एक म्हाका प्रॉब्लम्स आयले मस्त. ते कितें ना कितें अडकळी जावन लास्ट मोमेंटाक जालें हांव कुवेट गेली. थंय गेल्या उपरांत परते म्हाका म्हजें मेडिकल जावं दी म्हजें थंब जावं दी दुसरे प्रोसिजर आसले थंय म्हाका मस्त प्रॉब्लम्स जाले. आनी हांवें कालें चिंतलें तें म्हाका म्हजें काम कंप्लीट जायचें पूण जावं ना. हांवें लास्ट होप सोडलें पूण म्हाका पातयणी एक जीव दिल्या देवान म्हाका म्हजो हात सोडूं ना. हांव कालीन जावं दी तुजे वेर पातयणी दवरून नेक्स्ट आनी फुडें रिप्रोसिजर करया म्हण आयलें गांवाक. सो आतां म्हजें रिप्रोसिजर जालें मेडिकल जालें PCC जाली. सो आतां नेक्स्ट विकान म्हाका परते म्हजें टिकेट आतां काडलें. हांगा आयल्या उपरांत जेजून म्हाका फावो केलें. म्हाका जेजून आज येवकारिस्ताच्या टायमार म्हाका जेजून आपूण गूण केलें. हांव काळजांत हांव जेजूक अर्गां दितां. म्हजें नांव आविल फेर्नांडीस. हांव बेळ्ळूरतावन. म्हाका म्हज्या काजार जावन 12 वर्सां जाल्लीं. म्हाका भुरग्याचें देणें नातिल्लें. देवान आतां भुरग्याचें देणें फावो केला. ह्या म्हयन्याच्या लास्टाक डेट दिल्या. तसोच हांव केदाळे देवा लागीं मागतलो भुरग्याच्या देण्या खातीर. भुरगे देवाचें देणें सर्वेश्वराचें खुशीचें फळ आनी ताचें दान जावन आसा. ह्या किर्तनांत म्हजें लायफूच चेंज केलें. तसोच हांव मस्त आर्थीक परिस्थितींत आसलो. सो पयलें एक फ्लॅट बूक केल्लें. तें नॉर्थ बँडाच्या टायमार तें काम रावलें पूण पयशे दिले बिल्डरान. फाटीं सरतना ना म्हणलो पूण देवा लागीं देवाचेर भरोसा आसल्यान देवा लागीं मागून वतालो. ते लास्ट हप्त्यान म्हाका फाटीं मेळ्ळें. देवाक जावन अर्गां आनी स्तुती. गीत नंबर A16 A16. संतोषान वेदी भोवती आमी आयल्या तुज्या उपकारा अर्गां दिता. बलिदान भेटोवच्या फुडें सरता
सोम्या घाल तुझें बेसन पाकी सोम्या आमी आयल्या तुझे सशीम काकुतानी बक्षणे लाभय कुरपाम कांदी सरदेण्या संगी तुझे परी जियेंक शिक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त दयेचे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आज हांव जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्काराचे मीस काढता. जेजूच्या बलिदाना मुखांतर ताणें आमकां सोडयल्यान बरी केल्यान तो संदेशाच्या वाचपांनी सुमी आमकां दिता. आमी पाताक आदारीन अशें सुम्या थंय जियोंक आनी हेरांक पातकाक कारण जायन अशें जियोंक आमकां आपयता. तसो आमकां कृपाय दिता. ह्या बलिदानांत ती कृपा आमचे खातीर समेस्तां खातीर आमी मागया. प्रत्येक जाणां उडास काडया आमच्या पापा साहेबाचो. तो अस्वस्थ आसा, घडीस आसा. सुमी ताच्या कृपेन ताका बरें करूं, सुडका सोडवण दिव म्हणून आमी मागया. तर ह्या बलिदानांत फवती बरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची पातकां वळखोवया. सुम्या लागचें एकामेका लागचें बक्षणे मागोवन सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोर भगिनी सुद्दां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. बापा तुझ्या महिमे बसोत आनी मनशांचे सोडवणे खातीर जेजू ख्रिस्ताक तुवें परम आनी सासणीक याचणीक केलोय. आपल्या अमोलीक रक्तान ताणें तुका एक पवित्र परजा जोडून घेतल्या. ह्या तुज्या पुताचो उडास भक्तीपणी संभ्रमून ताच्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणाचो फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पयलें वाचप सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. तुजे ग्रेस्त कायेचेर तुजी पातयेणी दवरिनाका वा म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा अशें म्हणनाका. तुज्या काळजाच्या अत्रेगां प्रमाणें जियोंक तुज्या वंदवण्या फाटल्यान वचनाका. म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुका क्यास्त लायिल्लेल्या बगार रावचो ना. हांवें पातक केलें पूण म्हाका कितें वायट जालें अशें म्हणनाका, कित्याक सर्वेस्पर भोव सोंसणीक बोगसणें मेळटलें म्हूण पातयेवन पातकां वयर पातक करिनाका. ताची काकूळट व्हड आनी सगळीं म्हजीं पातकां तो बक्षिता अशें म्हणनाका, कित्याक काकूळट आनी क्रोध दोनी ताचे कडेन आसात आनी पातकांचेर ताचो राग पेटता. सर्वेस्पराशी परतून येवंक घडाय करिनाका. आज ना फाल्यां म्हूण तुजी परतवणी फाटीं घालिनाका, कित्याक अवचित सर्वेस्पराचो राग पेटतलो आनी ख्यास्तीच्या दिसांत
तुजो सत्यानाश जातलो. अन्यायान जमयलेलें ग्रेस्त कायेचेर तुजें काळीज दवरिनाका. क्रोधाच्या दिसा ती तुका कसल्याच फायद्याक पडची ना. हर वाऱ्यांत वासोड नाका, हर वाटेन चलनाका. तुजे समजणेंत थीर राव आनी एकाच उतराचो मनीस जा. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो खरोच भागी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो खरोच भागी. जो कोण खोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नश्ट्यांचे वाटे रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उरला आसून दीस रात ते नियाळता, तो खरोच भागी. श्लोक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो खरोच भागी. हो वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाची पानां केदींच बावनांत, हाणें हातीं घेतलेलें सक्कडी सुफळ जाता. श्लोक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो खरोच भागी. पूण कोट्यांची संगत अशी न्हय. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण खोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. श्लोक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो खरोच भागी. उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. देवाचें उतर तुमी मानून घेया. मनशाचें उतर कशें न्हय, बगार देवाचें उतर कशें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सामार्का परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणले खातीर कोणी तुमकां एक कोप उदक पिवंक दीस जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता, ताचें इनाम ताका केदींच चुकचें ना. जो कोण म्हाका सतमंतल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पातकाक कारण जाता, ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. तुजो हात तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातन उडय. 2 हात आसून यमकोंडाच्या पालवनांत जाल्यार उज्यान तुका उडोवचें प्रास. 1 हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातन उडय. 2 पांय आसून यमकोंडाच्या उज्यान तुका उडोवचें प्रास. थोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड. 2 दोळे आसून यमकोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. 1 दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. थंय खावपी किडो केदींच मरना आनी जळतो उजो केदींच पालवना. कित्याक हर एक मनशाक उज्यान नितळ करूंक जाय. मीठ बरें वय, पूण मीठच आळणी जाय जाल्यार कित्यान ताका करसाण दिवची. तुमचें तें मीठ आसूं दी. तेदवा तुमी एकामेका समाधानान जियेतल्यात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरेच्या उतरां वरवीं बगसूं पातकां आमची वाडो भावार्थांचो. जेजू क्रिस्त मुचे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वचपांनी तुमी आमकां बरो संदेश आनी एकादराचें उत्तेजन दिता. त्या सुम्या बरी आमी बरीं जावंक आनी बरें करूंक. पयल्या वचपांत पळया, सिराक असो ग्रंथ जानवाय, असो ग्रंथ आमी म्हणटा खरी जानवाय.
ग्रेस्त काय आनी गर्वा विशयन थंयसर सत्राय दिल्या अन्यायान आमी कितेंच कमयनाये पगार ग्रेस्त जावचें सूख न्हय पूण ग्रेस्तकायेक लागून आमी गर्वाक पडनाये सुम्याचेर ताच्या काकुळतीचेर आमी हुंदवून रावचें जियोवचें भोव गरजेचें तेंसाईच्या वांजेलांत जेजू आमी आमची सत्राय मात्र न्ही हेरांची घेजय प्रत्येक तरान ल्हानांची कोणाकी आमी पातकाक ओडिनाये सोम्यात हांव पयस करिनाय देखून जेजू म्हणटा एक कोप खेळ्ळें उदक दिल्यार तुका प्रतिफळ सुखाना आनी आमी मीठ जावन आसा पृथ्वीचें मीठ आमी रूस दिजे आमी रूस दिना तर बरें करिना जाल्यार आज जेजू खातीर कोणें मीठ जावचें जेजूक हात नात पांय नात म्हळ्यार ही इज नॉट फिजिकली प्रेजंट तुजे हात तुजे पांय तुजें मन तुजें काळीज आनी तुकाच तो घेता तुजे मुखान रास बरें करता देवाचें रास विस्तारियेत सैतानाचें न्हय देखून तो कठीण उतरां वापरता आनी एकल्या पाताकाक ओडचें न्हय तुजो हात कातर पांय कातर दोळो कोंकून काड सर्गाक वचें बरें आमच्यान आमी बरीं जावंक जायना सुम्याची कृपा जाय एक घडी बोर दोळदांबिया सुम्याची कृपा आमचे खातीर ज्या कोणा खातीर आज आमी मागता सुमे संगतीर आमी मागया आमेन गीत नंबर C8 509 9 पेज नंबर 96 कानी काढून सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां समीर जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता गोवा वुंडो ताका सोरो कुर्तामच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल दनिया पवित कर वावरामसो म्हज्या बाबूनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदुदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात हे तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र बिजा देवाक सर्वेस पौर म्हणून घे देवा आमच्या बापा या दैवीक बलये सोडा समे संभ्रमतांव तितलेय पावटी जेजून केल्ले आमचे सोडवणेचें काम आमचे सवय संपूर्ण आयक पावता ह्या खातीर व्हडा भक्तीन आनी फळादीकपण ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं हांवकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र परजा तुका सोडून घेतली देखून देवदूता आनी समेस्त भक्तां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नवी
येता ताका जय जय उंसगी तुका जय उंसगी तुका जय. बापा क्रिस्तून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडोवन दिनी पवित्र कर मागतां जावं ती आमकां आमच्या समेळा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी चवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काळ सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरग सवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांचो आमी उडास करया. तांकां तुजे इश्ट खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुजेतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांडमेट्स येसुडीच्या मार्तीर सांता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांचे सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू उतर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. सुमी आमकां बरें करता सर वायटांतली पातकांतली हरी एक बांदपासांतली आमकां तो निवारता. त्या सुम्याक आमकां समर्पण करत आनी शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सगळ्या जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली गती बेसरांतली आमकां राग सांबाळ आनी निवार. दयाकुणया जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना एक घडी आमी शांती खातीर मागया. आमच्या काळजांत कुटुंबांत संबंदांत मिसावांत गांवांत आमच्या देशांत मणिपुरांत
विविध राष्ट्र आनी खंय झुजां झगडीं आसा शांती समाधानान बदलूं सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकपटान सांबाळ तुमची येताय रासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी बाबळीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त सर बरें केल्लो आमकां बरें करूंक कृपा दिता देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सुमया तुवें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर D61 D61 जेजू मोगा जेजू दया मुझे तयें काशता स्वागत तुका काळजान मुझ्या आत्म्याक मुझ्या दी घाटा तुकास म्हाका ओपून दिता आत्मेकान जाता प्रार्थुया दयाळ बापा तुझ्या पुतान आपल्या उडासाक बेटोंक फरमायला त्या यज्ञात आमी वांटो घेतला ताचे बराबर आमा सुमेस्तांक खेरीतपणी तुज्या याजनिकांक तुका बडयलेलें सासणीक देणे कर म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन आज सावन आमकां 3 दिसांची विशेष रितीर हिलिंग एंड डिलिव्हरन्स ब्रदर क्रिस्टोफर फादर फ्रांसीस आनी टीम आनी हांगासर जायतो लोक आसा आमचे खातीर ह्या रितीरे खातीर तुमी मागा वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमाणें गीत नंबर F2 वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता तूंच म्हजो धीरादार तूंच म्हजो सांबाळणार तूंच म्हजी धादोसकार तूं सोम्या म्हाका जाय वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी वाम
भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.